पावसाचो कळाव जालो तरी फुडल्या सप्तका खातीर राज्याची गरज भागोवपा इतलें उदक गोंयच्या उदकाच्या साठ्यांत सांठयिल्लें आसा अशें उदका संसाधन मंत्री सुभाष फळदेसाय आनी WID मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी सांगलें. रोखडोच उदकाचो उणाव ना आनी पुरवण सामान्य उरल्या जाल्यार अधिकाऱ्यांनी जलाशयाच्या पातळेचेर नदर दवरल्या आनी पावसांत कळाव चालू उरल्यार आकस्मीक उपाय सक्रीय केल्यात. संयुक्त पत्रकार परिशदेत मंत्री सुभाष फळदेसाय आनी सुभाष शिरोडकरान गोंयभर सध्याच्या उदकाच्या परिस्थितीचो नियाळ घेतलो. फुडल्या कांय सप्तका खातीर उण्यांत उणी राज्याची उदकाची मागणी पुराय करपा खातीर जलाशय सांठोवपाची पातळी पुरो आसा अशी माहिती मंत्र्यांनी दिली. जाल्यार चड खर पावसाची वाट पळयतना उदकाचो विवेक बुद्दीत वापर करचो अशें तांणी आवाहन केलां. अजूनपर्यंत तरी उदकाचे प्रॉब्लेम ना आणि हांव जे सांगता आता वस्तुस्थिती त्यामुळे लक्षात येतलें की मुखारले अजून 15-20 दीस 25 दीस उदकाचे प्रॉब्लेम आसचे. म्हजी म्हायतीनुसार जे आमचे कडेन डाटा अवेलेबल आसा आनी जो क्वांटम ऑफ वॉटर आमचे कडेन आसा सालवली डॅम जो आसा पळय न्ही ते अजून आमचे कडेन 60 दिसांचें उदक आसा. 60 दिसांचें जवळ जवळ 63.92 हेक्टर्स उदक आसा आनी ताजी पर्संटेज जाता 27%. म्हणजे हें उदक आमकां 60 दीस पावूंक शकता. त्यानंतर तिळारी जे आसा पळय न्ही तिळारीचें उदक जे आमचे कडेन आसा पळय न्ही 135 हेक्टर स्टोरेज आसा आनी हें उदक आमकां 150 दीस पावपाक शकता. 150 दीस म्हणना फुडें 5 म्हयने जाले दिसापाचे 50 अशें. त्यानंतर मागीर अंजुना डॅम जो आसा पळय न्ही म्हणजे बरेच वेळा पत्रकार भावांनी काही लोकूय अंजुना उदक आसा की ना म्हणटात. तर अंजुना सुद्दां आमचे कडेन जें आसा पळय न्ही तें आज 4 हेक्टर्स उदक आसा. सॉरी 405 हेक्टर्स उदक आसा आनी हें उदक आमकां 25 दीस पावूंक शकता खंय अंजुना. आनी अंजुनाचेर आमकां जे आमी उदक काडटात पळय न्ही म्हणजे ड्रिंकींग वॉटराक दिता पळय न्ही डिपार्टमेंटाक ते एक दितात 2 MLD दॅट इज केरी. मागीर दितात सादारणशे 50 MLD ते आमच्या पडोशे आनी त्या नंतर दिता मागीर 12 MLD साखळे. आता साखळे जो आसा पळय थंय अजून बंधारो आसा दवरला आमी परत हें करून जेणे करून खंय पावस पडलो जाल्यार त्या पावसाचेर आमकां सपोर्ट हे मेळत वचना. आयच्या दिसाक साखळे जो बंधारो आसा त्या बंधाराक 2 ते 3 दिसांचें उदक आसा आनी त्यामुळे आमी आमच्या डॅमांतल्यान उदक सोडपाचें हें कमी केल्लें आसा. The growth is 50 MLD. In another 1 year's time, आम्ही परत रिबिल्ड करतले another 325 MLD. For another 10 years, आमचे रिक्वायरमेंट आसा तो आनी एक वर्स भितर आमकां येतलो. आमचे फक्त डिस्ट्रिब्युशन सिस्टम आसा ती इन प्लेस जावपाक जाय. अराउंड 1200 किलोमिटर्स ऑफ लायन विच इज ओल्डर दॅन 40 years. तातूंत भितर लिकेजेस आसा थोडेशें उदक आमकां येता. टू गेट इट रेक्टिफायड आम्ही सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन प्रपोजल घाल्ले आसा स्टेट गव्हर्मेंटा कडच्यान. एट ए टायम तो पॉसिबल ना. खर्च आसा सादारण म्हाका दिसता 1200 कोटी खर्च आसा. सो इन फेज वायज ह्या वर्साक थोडे कितें तरी 400 किलोमिटर दुसऱ्या वर्साक 400 किलोमिटर इन अनदर 3-4 years टायम म्हाका दिसता की आमचे नेटवर्क डिस्ट्रिब्युशन सिस्टम आसा ती पक्की जातकच हे उदक जे NRW म्हणटा वेस्ट वॉटर वता लिकेजीस वता चोरयेक वता हाचेर सगळ्याचो आळ येतलो. सो वी वील गेट एंटायर वॉटर. मोर दॅन 40% आमचे NRW आसा बिकॉज ऑफ दी लिकेजीस बिकॉज दी ओल्ड पायपलायन. सो हे एक फावटी फिक्स जाले काय ना आमकां एक्सेस उदक आसतलें. पावसाची तूट तिगून उरल्यार अखंड पुरवण सुनिश्चित करपा खातीर अधिकाऱ्यांनी अकस्मीत येवजण्यो आंखल्यात. राज्यभर उदकाचें वांटप सामान्यपणान चालू आशिल्ल्यान भिवपाची गरज ना अशें सांगलें. गोवा 365 खातीर डिलन रॉड्रिगीज, गौतमी गांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर.